बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे, जो आसलो, जो आसा, सदांच आसतलो, त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. सर्वेस्पर एकल्याच देवा, ससना ससनाक नमान तुका, एकलोच देव, यावे, जेहोवा, होच देव आमच्या संगात आसा. आनी असल्या आसण्यान आमी आमची पावलां, कसलीं पावलां जावं ती, सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचत. मोइसेस जेत्रो आपल्या सासूचो हिंड राखतालो, हो मिद्यानाचो यादनीक आसलो. एकदां ताणें आपल्या हिंडाक हरणाच्या पयसल्या भागांत व्हेलो. होरेब ह्या देवाच्या पर्वताशी तो पावलो. थंय सर्वेस्पराचो दूत एका झिलकुटांतल्यान एका उज्याच्या आकट्याच्या रुपान मोजेसाक दिश्टी पडलो. झिलकुटाक उजो पेटलेलो पूण तें लासो नासलें. मोजेसान म्हळें,
एक कसलें दर्शन आनी तें जिलकूट कित्याक लासना तें हांव वचून पडयतलो. मोइसेस ते पडूंक लागीं सरता, तो सर्वेस्परान पडयलो आनी चिलकुटा मदें रावन म्हणें, मोइसेस मोइसेस. मोइसेसान जाप दिली, हो पडे आसा. देवान ताका म्हणें, हांगा लागीं सरो नाकाय, तुज्या पांयाचो वांडो काड, कित्याक तूं आसाय तो जागो पवित्र. ते फुडें म्हणें, हांव तुज्या बापायचो देव, अब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव. तेन्ना मोइसेसान आपलें मुखामळ धांपलें, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेतालो. आनी सर्वेस्परान सांगलें, इस्रायलाच्या पुतां धुवांची बोब म्हजेशी पावल्या आनी त्या भायर इजिप्तकारां तांकां कशीं कश्टायतात तें हांव पळयतां. तर ये इस्रायलाच्या पुतां धुवांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाराव अशें धाडटां. मोइसेसान देवाक म्हळें, फाराव अशें वचूंक आनी इस्रायलाच्या पुतां धुवांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव कोण? सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव तुजे बरोबर आसतलों आनी हांवें तुका धाडलां म्हूण वळखूंक ही खुणां. तुवें पोरजेक इजिप्तांतली भायर काडले म्हणटोच ह्या दोंगरार तुमी देवाक बसतल्यात. देवाचें उतर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोर कोनवाडो आनी माये मोगाचो. म्हणया सर्वेस्पोर कोनवाडो आनी माये मोगाचो. ओतम्या म्हज्या गांव सर्वेस्पराक दिन वाचून ताचें पवित्र नांव वयर काड काळजांतल्यान. ओतम्या म्हज्या गांव सर्वेस्पराक दी आर्गां, कधीच विसरूं नाका ताच्या मोगाची दानां. जबाब सर्वेस्पोर कोनवाडो आनी माये मोगाचो. सगळे तुज्या अपमान मोगाचो देव बक्षिता, सगळ्या तुज्या वायटाक गुणाचें वखद दिता. जिवीत तुजें खरेंच फोंडांतलें सोडून काडटा, माथ्यार घालता मुकुट मोगा कोनवाडायचो. जबाब सर्वेस्पोर कोनवाडो आनी माये मोगाचो. नितीन फांगतात सगळीं ताची व्हडली कर्तुत्वां, जुलूम भोगतात तांकां दोयेन मोगान तो राखता. मोइसेस आपल्या चाकराक आपले गूट उक्ते केले इस्रायला मुखार
देव अब्रामाचो, देव जाकोबाचो, देव इजाकाचो, तोच तो देव इस्रायल पोटचेचो दिसती पडून आसा. आयज मोइसेसाक जेन्ना देव विसता, आमी जाणा इस्रायल परसा कांय कारणाक लागून इजिप्ताक उरली 400 वर्सां वयर, आनी ताका फारो देवच आपले कित्याक परजा देवान विचून काडलेली ती करार केल्लो परजेता. देव अनेक करार करता. तो आपले पोरजेक सोडयता, इजिप्तांतली परत भायर काडटा, आपल्या गांव देशांत इस्रायलाक व्हरता, आनी हें करूंक देव मोइसेसाक विचता. जाणा ताचो जोल कशें ताका पाटल्यान घालून सोडलो, कशें राणयेनूच फारोवाचेच ताणीच ताका वयर काडलो. हेब्रो आसलो तो, देवाक विचून पोरजेक सोडयतलो. आनी जेन्ना तो पडून गेल्लो, ताणें वायट केल्लें. वायट म्हणजे कोणाचो इब्रावाचो जीव काडलेलो, आनी सगल्यांक कळ्ळी खबर, राजाकूय कळ्ळी, फारोवाक. आनी हांगा जेन्ना तो जेत्रो आपल्या सासूचो हिंड राखतना होरेब दोंगर चिलकूट ताका दिश्टी पडटा उज्याची, द बर्निंग बुश. देवाक पडयता, तो पडयता, अनुभवता, देव दिश्टी पडना, पूण अनुभव जाता चिलकुटान. देव ताचे थंय उलयता, आपलें तोंड धांपता, कित्याक देवाक पडूंक जायना अशें म्हणटात. देवाक पडप म्हळ्यार मरप. लोकलोकीत झाड उसो लागला पूण लासना, कांय जायना. देव ताका आपयता, तुका हांव विचता. महाबडीनो, देवाक आमी पडोवंक आमी आशेता, पूण असो देव मनीस जालो. देव दिश्टी पडलो जेजून, बापूच तो, बाप पूत पवित्र आत्मा, एकूच देव तो, पूण मनीस आमचे भशेन दिश्टी पडलो तो. हे खातीर जेजू आयज दिनवासता बापाक, दिनवासता तुका. तुवें आतां शाण्याक न्ही, ल्हान मनशाक तुवें उक्तें केलें, ताणें मानून घेतलो तुका. शीस ल्हान मनीस आसलो, मोजेसूय सादो मनीस आसलो. देव जेजू म्हणटा, बापाक कोणूच कोण वळखता? पूत, कित्याक पूत बापाक कडचोच आयला. पुताकूय बापूच वळखता, म्हजो पूत, हो बरो बायचो पूत. आनी बाप कोणाक मेळटा? तो जेजूक पडयता, जेजूक मानून घेता, तो बापाक पडयता, बापाक मानून घेता. बापाचो उपकार जेजू सोबे आसा. म्हणटच आयज संवसार जेजू पडकून घेना. जाय तेचे शाणे मनीस, हेचेर व्हडले मनीस पासून मानून घेनात. हांव मानून घेता, तूं मानून घेता, देवाक आर्गा. अशें आमी उद्गार म्हणल्यार देवाक आमी गांव गांव सर्वेस्पराक दिनवासाक, तो खनवाडो माये मोगाचो. तसो मोजेसाक म्हणटा, हांव तुज्या सांगात आसतलो, हांव तुका व्हरतलो, हांव तुज्या बरोबर आसतलो. देव आमच्या सांगात आसा. असतो अब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, मोजेसाचो देव, दाविदाचो देव, म्हजो तुजो देव.
म्हज्या भावा भयणींनोय म्हजें तुमचें बलिदान सत्पोतबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर एवढ्या सोऱ्याचेर आमचेर तुजी दया दीस घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवन ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सरपोतबेदारा आनी हसनाच्या देवा सरखडी आनी सुरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासण्याची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हे तुजेच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासण्याच्या प्रार्थनांत तुजी व्हडवी बिलकूल चडना. तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात. ताचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उत्सर्गे तुका जय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशें कश्ट मरण सुसुकवेच्या आदी जेजून मुडो घेतलो. बापा तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच जेजून कास घेतली. बापा तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट सोम्या जेजू आमी हो उडो खाता आनी खाशेंतलें पियेता तितले पावटी तूं वैभवान आसो आमी तुजें मरण परगडटा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले
तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे पाप साहेब, फिलिप नेरी आमचे बिस्म साहेबाक आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाड. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्याची, आमच्या भाव भयणीची, आमच्या इश्ट मित्रांची, तुजेच डायक आनी देव दिता हांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्यान समेस्तां तुजे पडजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. कुंवार मारी देवाची माई सांत जुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्योन दोन दोता, सांत जुजे वाजा, सांत मदर तेरेजा आनी सुरकडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाबा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. देव आमचो बापूय, हेच जेजून दाखयलां. देव आमचो बापूय आमचो मोग करता, कण वाडवता. त्याच बापाक जेजून शिकयलें मागणें म्हणूया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस. आनी आमकां थाळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवांशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासनाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात. शांती, पीस बी टू यू. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सूंक वेता. ती आमचेर झडटी आनी खास ताडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक वखद, भलायकी, पेखोणी मेळो. जायत्या दिसांनी मिसांत वांटो घेवंक मेळना, तुका शेवूंक मेळना. पूण ह्या युट्यूबाचेर ती पळयतात, वांटो घेतात, तांच्या काळजांनी ये, तांचे सांगाते राव. जसो मोजेसा बरोबर तूं आसलोय तांच्या जिवितांत राव. असतो देव, अब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव. मोजेसाक जिलकुटान तो मोग मेळ्ळो आनी वेळार तो ह्या उंड्यांत आमचे थंय येता. दिश्टी पडना, पूण उंडो दिश्टी पडटा. भावार्थान ताका घेतात ती सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस्ताची कूड निरोध आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळून तुका आमी पडूंक ना पूण तुजेर आमचो विस्वास पूण तुका आमी पडूंक सोदता रूप रूप पडूंक सोदता राव आमच्या संगातान दर आमच्या जिविताचे घडये आमच्या संगातान राव प्रार्थया स्वर्गीच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणात आमी वांटो घेतला हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमच्या भितर ओदीक ओदीक वाडोव हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं सर्ववेदा देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. So